हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली कशें आहाय तुमी सगळीं. फक्त मुगे रेसिपी लायक जाताय म्हणून ओके. हांव न्हू आयज आनी एक रेसिपी दाखय तुमकां रेशाद मसाला गोवन रेशाद मसालाची इंग्रेडियंट्स तुका दाखयता. हेचे कश्मीरी सांगो आनी आलें हळदी पिठो मिरयां कालाफुरां जिरें तिकेचो आनी आमसाण आल्यांचो हें आलें लसूण आनी पियाव हांवें भाजिला ओके. आनी हेंचें मीठ आनी साकर आनी हेचे बांगडे हांवें 2 बांगडे काट कोन्न दवरले क्लीन बी कोन्न मीठ लायला आनी तें दवरला फिलींग करपा तेका. आनी हो रवा आनी आतां हांव ही पेस्ट कोत्ता. हें सगळें घालन पेस्ट कोत्ता आनी विनीगर घातले विनीगर घालन ग्रायंड करपाचें. अशें आतां मसाला ग्रायंड केला हें चल अशें करून. आनी आतां बांगडा फिलींग कोत्ता ओके. आतां रवा लायता तेका. हेचे कायलीं तेल घायला आनी कायल गरम केल्या बरी. पयलीं गरम केलोली आनी आतां तेल घालून हेचे फ्राय करून दवरता बांगडो ओके. ताचें आतां जालें मुगेलें बांगडो फ्राय केलो आनी आतां थोडें गार्निशींग केलां. बरें सत जाल्यार सांगाय आनी कमेंट कराय आनी तुमी ट्राय कराय हें रेशाद मसाला आनी अशें करून फ्राय कराय आनी चोयाय तुमी ट्राय करून रेडी टू ईट ओके. टील देन बाय बरी कोन्न चल बाय.